Is God for sale? Devak ami viku kallakai. Ek philosopher aplya gharat aslolyo soglyo devachyo murtyo eka patlyat galta ani tyo vikhunk bahir sarta. Ho dev maka kidyako chupkarona patlya mathyar marun vat chaltana God for sale ashe munot veta. Vater taka ek sado munis melta ani ho munis taka vicharta. हे पाटले माथ्यार मारून गॉड फॉर सेल म्हणत तू खूंय वेताय. हो फिलॉसॉफर त्या मनशाक जबाब दिता, देवाक विकूंक वेता हांव, देवाक विकूंक वेता हांव, गॉड फॉर सेल. देवाक विकूंक वेता आनी कित्याक? हो देव म्हाका कसल्याच फायद्याचो न्हय. हांवें घरांत दवरून ताची पुजा केली. देव आसा जाल्यार म्हज्या जिवितांत हांव कित्याक खुशाल ना? म्हज्या जिवितांत आडकोळी कित्याक? हांव सोबार प्रश्नांनी बुडलां कित्याक? म्हजेर दूख कित्याक आयलां? मोगाळ इश्टानो, म्हजो सादो प्रश्न तुमकां. तुमच्याय जिवितांतल्या देवाक तुमी विकूंक काडलाय बी? आयज ही परिस्थिती पयस ना. म्हज्या जिवितांतल्या देवाक हांवें साडला, म्हज्या जिवितांतल्या देवाक हांवें भायर आयला, म्हज्या जिवितांतल्या देवाची म्हाका आयज गरज ना. म्हज्या स्वार्था खातीर हांवें देवाक विकला. कित्याक लागोन? म्हज्या जिवितांतलें दूख तो पयस करिना म्हणून? म्हज्या जिवितांत आसलेल्यो आडकोळी आनी प्रश्न तो सुटावे करिना देखून? मोगाळ इश्टानो, एक सत मानून घेयात. देव सदांच आमच्या सांगाताक आसा. देखून मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 14व्या वेस्वरांत दर्यांत पयण करतले शीस जेन्ना वादळाक सांपडटात, जेजू तांकां एक सुरे साणिना, तांकां दर्यांत बुडोंक दिना, आपूण दर्याचेर चलून तांचेशी येता आनी तांकां वाटायता. धीर दोरात, हांव तो भियेनाकात, जेजूची उतरां दी. देखून आमचो देव आमच्या कश्टा संकश्टांनी आमकां वाटायता. पेद्रू जेजूशी उदकाचेर चलून वेताना वादळाक पळोवन भियेता आनी बुडूंक लागता. पेद्रू जेजूवेली नदर काडटा. तूं देवावेली नदर काडटा तेन्ना संवसार तुका बुडयता, संवसार तुका खाला उडयता. ह्याच शिव वर्तमानांत दोन म्हत्वाच्यो वळी आमकां मेळटात. वळ 30 आनी 2. ते होड्यार चडटात म्हणसर वादळ थांबले. इतलो वेळ वडे वादळाक सापडलोले. जेजू भितर सरताच वादळ थांबता. तुज्या जिवितांत तूं कसल्याय वादळाक सापडला जाल्यार, तुज्या जिवितांत दूख आयला जाल्यार देवाक विकून दिवपाची गरज ना. देवाक जितलो तुज्या जिवितांत तूं भितर दवरतलो, तितलें तुज्या जिवितांत उप्रासलोलें वादळ नपयत जातलें. 30 आनी 3 वळींत आमकां मेळटा. होड्यांत आसल्या तांणी ताच्या मुखार सोरपटून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. ते जेजू मुखार सोरपट पडले. जेजूक तांणी नमस्कार केलो, देव म्हणून मानून घेतलो. आमचो पयलो मानामेंत आमकां सांगता, एकल्याच सर्वेस्वरा देवाक पोरणीपाट करून नमस्कार करचो. आयज म्हज्या देवाक हांवें खूंय दवरला? आयज म्हज्या देवाक हांवें विकला आनी दुसऱ्या देवाच्या फाटल्यान हांव धांवलां.
दुसऱ्या देवाक हांवें नमस्कार केला। हे आमच्या जिवितांत घडटा आनी फाटल्या दिसांनी आमी घडयेक पळयलाय बी। तू तुज्या देवाक विश्वासी रावना जाल्यार तुजे परचेक कसो विश्वासी रावतलो? तू तुज्या कुटुंबाक पवित्र सोबेक विश्वासी रावना जाल्यार तुज्यान कसो क्रिस्ती म्हणून जिवंक जाता? आपल्या स्वताच्या स्वार्था खातीर देवाक विकून दिवप हे व्हडले पाथोक। आमकांच विचार करूया, आमच्या जिवितांतल्या देवाक फाटल्यांत घालून गॉड फॉर सेल, म्हाका देव नाका अशें म्हणत हांवें ताका विकूंक काडला काय? देव जिवितांतलो साणत आनी तूं तुज्या गौरवा सयत एका दिसा जमनीर आपटत। आमेन।